बाप पूत आनी पवित्र आत्मा योग्य तुका स्वर्ग आमच्या संसारात मेळतो. मोगाळ भाव भयणानो, जेजूच्या नांवान तुमकां येवकार. आयज हांव तुमच्या फुड्यान येयलां एक टॉपीक घेवन. तें टॉपिकाचें नांव वॉट इज आयडॉलेट्री. आयडॉलेट्री ही आयडॉलेट्री कितें ती हांव तुमकां सोजमणी दिवंक सोदतां. भाव भयणानो, जेजू संवसारान आयिल्ल्याक हें नव्या करार आहा तो आमच्या पासत आमच्या पातकां पासत खुर्सार मेला आनी तिसऱ्या दिसा जितो जाला. हें पळय देवीत आमचें आहलें तें जेजून फारीक केलां. आनी आयज हांव सांगूंक सोदतां तुमकां ह्या पवित्र पुस्तका प्रमाणे स्वर्गीच्या बापा आनी आमच्या मदें आनी कोणूच आसूंक फावना. मिडियम म्हणजे कितें पळय स्वर्गीच्या बापा मदें आनी म्हज्या आनी तुज्या मदें आहा तर तें मिडियम तें स्वर्गीच्या बापाक बरें लागना. कित्याक ताणें सांगलां की ही आमी जात ही रिलेशनशीप स्वर्गीच्या बापान आमच्या कडेन एकल्या तुमच्या कडेन जोडून घेतल्या आपणाचो एकलोच पूत जेजू खुर्सार ताजो जीव दिवन. सो आयज कोणूय तर स्वर्गीच्या बापाक वयतलो ताणें सो जेजू वरी वचोंक जाय. पूण पोंग अशी भाव भयणानो, संवसारान कितें जाता तें जेजू वरी वेच्या अशी जेजूक सोडून दुसरे वाटेन हेणें तेणें स्वर्गीच्या बापाक वचोंक सोदतात. हें मिडियम म्हूण आहा की एक आयडल म्हणटा तो एक मिडियम. आतां तुमच्या मदें आनी म्हज्या मदें हें स्टॅन आहा. पूण हांव कितें सांगूंक सोदतां हे पवित्र पुस्तका प्रमाणे आदल्या करार आनी नव्या करारा प्रमाणे जेजू संवसारान येतकूच खुर्सार मोतकूच कोणेंच स्वर्गीच्या बापाक वचोंक जायना. तिसरे वाटेन सो जेजू वरवीं वचोंक जाय. आनी हांव तुमकां एक पवित्र पुस्तकाचें स्क्रिप्चर दिवंक सोदतां. तुमचे कडेन बायबल आहा जाल्यार 1 तिमोथी 2:5 थंय बरयल्लें आहा. 1 तिमोथी 2:5 बरयल्लें आहा. फॉर देर इज वन गॉड एंड वन मेडिएटर बिटवीन गॉड एंड मॅन, द मॅन जीजस क्रायस्ट, हू गेव हिमसेल्फ अ रॅन्सम फॉर ऑल टू बी टेस्टिफायड इन ड्यू टायम. म्हणजे एकलो मेडिएटर आहा तर हें आमी मागणें म्हणटा तें जेजूच्याच नांवान वचोंक जाय. बेश्टें मागणें म्हणलें तें स्वर्गीच्या बापाक पावना. आनी खंयचेय वाटेन तूं वयशी तर जाल्यार तें स्वर्गीच्या बापाक पावना. सो जेजू वरवीं पावता. बिकॉज जेजू मिडिएटर म्हणजे स्वर्गीच्या बापा मदें आनी तुज्या आनी म्हाज्या मदें तो जेजू आसूंक जाय. आतां हांव मागणें म्हणटा आसतना जेजूच्या नांवान म्हणलें म्हणटच तें स्वर्गीच्या बापाक पावता. सो थंय कितें आहा जेजूच्या भावार्थ जेजू सदांच भावार्थाचें उलयलां. आनी भावार्थान ताणें सांगलां की दोज हू बिलीव विदावट सींग ताका पळयनासतना पळय आमकां भावार्थ आहा की तो जितो आहा म्हूण तें जेजूच्या नांवान उलो मारता तें स्वर्गीच्या बापाक पावता. सो भाव भयणानो, आयज प्रॉब्लम कितें जाला जेजू फुडें ना म्हणटकूच सगळे जेजूक पळोवन स्वर्गीच्या बापाक वचोंक सोदतात. म्हणजे आयडल म्हणजे कितें? आयडल एक मोदें कितें घालतात स्वर्गीच्या बापाक आनी मोदें स्वर्गीच्या बापा मदें आनी आमच्या मदें कितें घालता पळय तो एक आयडल. सो हें कितें जालां एक आयडल. आतां हें स्टॅन म्हज्या भितर आनी तुज्या भितर हें स्टॅन आतां पळय हाडलां त्या स्टॅनाक कितें पयशे फारीक केल्या. सो आमी कितें तर फुडें स्वर्गीच्या बापा फुडें जेजूक सायडीक काडून तर आमी कसलीय एक इमाज घातली वो आमची पात्रात फुडें घातली आमचो राग फुडें घातलो तर हें सगळें आमचें व्हडलेपण आमचे पयशे फुडें घातले तर आनी आमी मागणें म्हणलें तें स्वर्गीच्या बापाक पावना. सो जेजू वरवीं पावता. आमी जेजू जितो आहा म्हणून मानतकूच पळयनासतना ताजेर भावार्थ आहा तर आनी मागणें म्हणटा तें स्वर्गीच्या बापाक पावता. देखून आमी सगळ्यांक सांगता मागणें म्हणटा आसतना पयलें दोळे धांपा. कित्याक फुडें कांयच दिश्टी पडोवंक फावना. हांव एक एग्जाम्पल दिसता भाव भयणानो. आदलें शिकयल्लें आमकां आदलो लोक कितें म्हणटालो घोव बायलां आसतात न्ही. म्हजो देव कहो. जायतो लोक म्हाका सांगता म्हजो घोव कावन्सिलिंगाक येतात पळय तेन्ना म्हजो देव कहो. तूं जाणें हांव कितें सांगता तें सांगता हांव तांकां सांगता
की तुजो घोव तर तुजो देव तुका देव ना म्हणटा, डायरेक्ट सांगता. कित्याक तुजो घोव तो घोव आनी तुजो देव तो देव. सो तुज्या घोवाक देवा मदें आनी तुज्या मदें तुज्या घोवाक घालूंक जायना. ओके, सो भाव भयणांनो, मदें कांयच घालूंक जायना. हें नव्या करारार आनी आदल्या करारार हांव तुमकां सजमणीन दिवंक सोदतां की जेजू जितो आहा म्हणून पयलें मानूंक जाय आमी. आनी दिश्टी पडनासतना आमी सर्गीच्या बापाक जेजूच्या नांवान आमी मागणें म्हणटकूच तें पावता. आतां मानामेन सगळें तुमी आयकल्या 10 कमांडमेंट्स म्हूण आहा. आदल्या करारार एक्झोडस 23:3-5 आहा. थंय मानामेंतान म्हणटा, हांगा मानता की हांव तुमकां मानावेन वाचता हें, कित्याक आदीं लोकांन वाचूंक ना. आदल्या करारार एक्झोडस 23:3-5 आतां ती कितें म्हणटा हांगा पळय. यू शॅल नॉट मेक फॉर युअर सेल्फ एनी कार्वड इमेज or any likeness of anything that is in heaven above, or that is in the earth beneath, or that is in the water under the earth. You shall not bow down to them nor serve them. For I, the Lord your God, am jealous God, visiting the iniquities, that is sins, of the fathers on the children to the 3rd and 4th generation of those who hate me. हांगा सांगले स्वर्गीचो बाप आदीं करारा आसन सांगता आनी आतां पासून सांगता की कसलोच मातयेचो जावं वो वुडाचो जावं वो मेटलाचो जावं कसलोच एक आयडल वो इमाज करून तुमी ताका पोवन तर मागणें म्हणटात तें सर्गीच्या बापाक पावना. हें म्हजें न्हय भाव भयणांनो, तुमी म्हजेर रागात जायनाकात. हें हांगा बरयल्लें आहा तें हांव तुमकां सांगूंक येयलां. तुमकां जाय जाल्यार माना, नाल्यार तुमी मानिनात जाल्यार तुमकां देव पळयतलो. हांव तुमचो जुईस करूंक येवंक ना हांगा. सो हें मानाम्यानान आमकां शिकोवंक नासलें. आनी ताणें सांगलां की बाबा हें पळय कितें आहा, इनिक्वाय आय एम अ जेलस गॉड विजिटींग द सिन्स ऑफ द फादर्स ऑन द चिल्ड्रन टू द 3rd and 4th generation ऑफ दोज हू हेट मी. हें पळय कोण मोदें घालता सर्गीच्या बापा मोदें आनी आमचें मोदें तर जेजूक सायडीक काडूंक आनी कितें घातलें तर पात्रांत पासून आमची घातली तर जाल्यार तें सर्गीच्या बापाक बरें लागना. यू हेट मी म्हणटा तो एन आय एम अ जेलस गॉड. तुज्या भुरग्यांचेर ही पळय श्राप येता, तो भुरग्यांचेर आनी सगळ्यांचेर कस येता. कित्याक हें कामां हें मनशाची ही देवाचीं कामां न्हय, ही सैतानाची कामां. सैतान आमचें जिवीत काबार करूंक सोदता. आमचें जेरासांव भुरगीं 3rd and 4th generation ऑफ दोज हू हेट मी. सो आमकां आवय बापायक ही रिस्पॉन्सिबिलिटी आहा की बाबा आमी हे वस्तू आमी पवित्र पुस्तक पळय दिलां, हें पवित्र पुस्तक न्हय, हें पवित्र उतर दिलां, तें आमी सांबाळूंक जाय आनी आमी ताचो पाटलाव करूंक जाय. मागीर फुडें दाखयता डिट्रॉनॉमी आहा आदल्या करारार चॅप्टर 4 वर्स 23-25. तेंच म्हणटा मानामेनाचें की तुमी कसलेच म्हणटा इमाजी करनाका आनी कसलेच देव म्हज्या फुडें घालनाकात. सर्गीच्या बापान पयलें सांगलां कसलेच देव घालिनाकात. कित्याक आमकां रोसल्या तेन्ना कोणूच मोदें नाहल्लो. आवय बापाय कडली कूड येयल्या. सर्गीच्या बापान आपणाचो विश्वास घातला आनी आयज पासून आमी विश्वास घेता तर जाल्यार ताजो. सो देव मोदें आनी आमचें मोदें कोणूच आसूंक फावना. सो जेजू, कित्याक जेजून आमचें पातो खुर्सार गेला आनी आमचें पासत मेला. आमी स्वत मानूंक जाय की जेजू जितो आहा म्हूण आनी तो दिश्टी पडनासतना आमी ताज्या नांवान सर्गीच्या बापाक मागूंक जाय. मागीर फुडें तशेंच बरयलां डिट्रॉनॉमी चॅप्टर 5 वर्स 7-9. डू नॉट यूज आयडल. कसलेच आयडल मातयेचे जावं ओर वुडाचे जावं ओर आमचो इगो, आमचो पात्रात ओर आमचे पयशे, आमची मोटरां, आमची भाटां बेसां हें आमी सर्गीच्या बापा आनी आमचें मोदें तें घालूंक फावना. पात्रादीन उलोवंक फावना. खालती जावंक जाय आमी, नाल्यार तें हें सर्गीच्या बापाक पावना. जेजूच्या नांवान, कित्याक आयज जेजू येवन खुर्सार मेला 2000 फाटली. सो जेजूच्या नांवानूच, कित्याक तो एकलोच मेडिएटर. इन 1 Timothy 2:5 वाचलां तुमकां, तो एकलोच मेडिएटर. सो कितें तर आयज मागणें वयतलें आमच्यान डायरेक्ट सर्गीच्या बापा अशीं वचोंक जायना. सो जेजू व्हरी, कित्याक जेजू उजव्या हाताक ताणें बसयला. कितें पळय आमचें मागणें येता तो सर्गीच्या बापा फुडें घालता. तो आमचो जुईस ताच्या फुडें घालता की हें मागणें येयलां म्हूण. आनी कोणा वाटेन विशीं तर हेणें तेणें तें सर्गीच्या बापाक पावना. सो जेजू व्हरी पावता. मागीर इन मॅथ्यू चॅप्टर 5 वर्स 33-36. डू नॉट स्वेर, डू नॉट टेक ओथ. आतां हांगा मानामेनान एक्झोडस 20 वाचलेलें आहा की डू नॉट बाव युअर हेड, डू नॉट स्वेर. हांगा लोक कितें म्हणटा
की शपथ घेता म्हणटा, शपथ देवाच्या नांवान शपथ घेतात, देवाच्या नांवान भाव करतात, सगळें देवाच्या नांवान हें करतात. तें सर्गीच्या बापाक तें चलना, सर्गीच्या बापाक तें चलना. सो ताणें सांगलां डू नॉट टेक ओथ म्हणून. मागीर कोलोसियन थंय म्हणटा डू नॉट स्वेर, केन्ना तेणी देवाच्या नांवान हांव तुका शपथ दितां अशें म्हणूंक फावना. मागीर ही तकली आमी भाव करता तें, कित्याक हांगा संवसारान कोण आहा ते देव न्हय, आनी मेल्ले देवांकूय तकली आतां घालूंक फावना आमी, कित्याक आमचो देव तुमी मानतात तर जेजू जितो आहा म्हूण जाल्यार डायरेक्ट जेजूच्या नांवान सर्गीच्या बापाक हें सगळें मागणें म्हणूंक जाय आमी जेजूच्या नांवान सर्गीच्या बापाक पावपाक. जेजूच्या भायर कितें करता तें सर्गीच्या बापाक पावना. इतलीं वर्सां मागणी तसली म्हणली फुडें आयडॉलेट्री करून म्हणली तें खंय पावोंक ना. आजून पासून आमच्या जेरेसांवाचेर पळय हें सगळें पातोक आनी शिराप येयल्ले आहात. देखून हांव सांगता भाव भयणानो की आमी तर सर्गीच्या बापाक मागणें म्हणटा, सर्गीच्या बापाक तें जेजूच्या नांवान जावंक जाय, जेजूच्या भायर तें जायना. मागीर नव्या करारा वयता, कोलोसियन्स 3:3 लास्ट हें म्हणटा पळय हो पात्राद, लास्ट इगो हें देंवचारा कडलें येयल्लें आहा. तें देवा फुडें आमी घालूंक जायना. हें पातोक देवा फुडें घालून आमी कितलें मागलें तर जाल्यार तें सर्गीच्या बापाक पावना. देखून आमी कितें करता, आमचो पात्राद, आमचो इगो आमी पळय फुडें घालता तेन्ना आमी जेजूक ल्हान करता. आमी इमाचेक फुडें घातली म्हणटच आमी जेजूक सकला उडयता आनी सर्गीच्या बापा अशें वचोंक सोदता. तें जावचें ना. आमची पात्राद, इगो, आमचे पयशे आनी आमचे सगळे हे फातराचे देव आनी हे तर घातले आमी जेजूक ल्हान करता. जेजूची पासून इमाज घातलेली तर जाल्यार जेजू मेल्लो ना, तिसऱ्या दिसा जितो जाला. सो तो जितो आहा म्हणून मानूंक जाय. तो जितो आहा जाल्यार ताची इमाज घालपाची गरज ना. आमी स्वत मानूंक जाय की बाबा जेजू जितो आहा. आनी भावार्थ म्हणजे कितें, आमी पळोवंक सोदता तर जाल्यार तो भावार्थ न्हय, तो दिसती पडना. दिसती पडना ताणें पवित्र आत्मा दवरला. दिसती पडना आसतना जेजूक आमी स्वत मानता तेन्ना आनी ताजे वरवीं आमी सर्गीच्या बापाक वयता पळय तेन्ना तें मागणें पावता, नाजाल्यार तें पावना. हांवें सांगलां की आमच्या सर्गीच्या बापा मदें आनी म्हजें मदें हो तुमचें मदें सो जेजू आसूंक जाय. आमची पात्राद हें कांय चलचें ना, आमचें लास्ट बी तसलें कांय चलचें ना. सो भाव भयणानो इन 1 John 2:16 तेंच म्हणलेलें आहा आमी कसलेच वस्तून आमी जेजूक ल्हान करूंक फावना आनी दुसरे वस्तू वयर काडूंक फावना. तें सर्गीच्या बापाक पावना. तूं पयशे आयज भाव भयणानो जेजूचें नांव लोक उणें काडटात, गॉड आनी लॉर्ड म्हणटात. आदीं सांगलेलें हांवें, अरे बाबा जेजूच्या नांवान उलोव मरे, हारगां तुका जेजू म्हण. जेजूचें नांव काडची ताका पावर आहा. होली स्पिरीट पावर, द पावर ऑफ रेजरेक्शन. तिसऱ्या दिसा पळय जितो जाला तेजो पावर आहा, सर्गीच्या बापाचो पावर आहा. जेजूचें नांव काडची जाल्यार आमी जेजूक ल्हान करता, गॉड आनी लॉर्ड म्हणटा आनी आमच्या पात्रादीन चलता. हो आयडॉलेट्री सगली हें सगलें करता आमी आनी जेजूक सकला घालता. हें नव्या करारा पासून म्हणलें आहा. एडल्टरी, मर्डर हें तें सगलें करता आमी. हें देवाचें उतर तर आमी फाटीं घातलें म्हणजे जेजूक फाटीं घातलो. नवो करार म्हणटात तें प्रेशियस ब्लड ऑफ जिजस. जेजू म्हणटा तो नवो करार, नव्या करारार येयला तो, आदल्या करारार येवंक ना. सो जेजूचें नांव काडटकूच ह्यो गॉस्पल पळय आहा, ह्यो नवो करार पळय आहा, तेजें उतर तें जितें उतर. इन हिब्रूज 4:12 म्हणलां द वर्ड ऑफ गॉड इज लिवींग. जेजू जितो आहा म्हणटा तेजें उतर जितें आहा. सो नव्या कराराचें उतर गॉस्पल हो फाटीं घालून जेजूक सकल घालून आमचें सगळें फुडें घालून मागणी म्हणली, कितली म्हणली तर ती सर्गीच्या बापाक पावना. मागीर भाव भयणानो इन एक्स आहा, एक्ट्स ऑफ द अपोस्टल्स चॅप्टर 14:13-17. आदीं कितें आसलें, आदल्या करार बी आमी सॅक्रिफायस करताले. कोणाक फ्रूट दितात, कोणाक बोकडे मारतात, कोण फुलां घालतात, कोण जेले घालतात. पूण जेजू येवन खुर्सार मोडटकूच ह्यो सगल्यो प्रॅक्टिसीस, आकाल प्रॅक्टिसीस, आयडॉलेट्री ती तसलें कांयच घालूंक फावना. कित्याक आमच्यान घालून सर्गीच्या बापाक घालूंक जायना. तो देव म्हणजे एक आत्मो आनी आयज पवित्र आत्मो जेजून आपणाचो पवित्र आत्मो दवरलेलो आहा. सो ही ऑफरींग आनी ही असली दिली म्हणटच तूं आमी कितें करता, जेजू खुर्सार मेला आनी तो निमणो सॅक्रिफायस केला म्हणून तो मानिना. सो जेजू खुर्सार मरून कसलो फायदो. आमी हे सॅक्रिफायस करता, आमी गालण दिता, फ्रुट्स दिता, बोकडे मारता आनी कितें देवाक दिता. देव कितें भुकेला, देवाक आमचे जेले जाय ना, देवाक सो जाय.
सर्गीच्या बापाक आपणाच्या पुताक मानलेलो आमचे जिबेर उतर एवरी सेकंड वर्ड जेजूचें आसूंक जाय. जेजूच्या नांवान करा. कितें कोत्ता तें काम कोत्ता तें रांदता तें सगळें जेजूच्या नांवान. आर्गां तुका जेजूचें नांव काडून हें पूण न्हय आहलें बाबा. गालण घालून फ्रूट्स घालून हें ऑफरींग, ही ऑफरींग सगळीं जेजून खुर्सार घेतली. एकेच पाटीन तो मेला सगळ्यां पासत. परत परत ताका हुरसार घालपाची गरज ना आनी आनीक ऑफरींग दिवपाची गरज ना. मागीर 1 कोरिंथियन्स चॅप्टर 10 14 to 22 तुमीच वाचा. थंय म्हणलेलें आहा फ्ली फ्रॉम आयडॉलेट्री. ओके, आयडॉलेट्री बाबड्यान एक सजमनी दिवंक सोदता. आनीक आयडॉलेट्री कितें ती खुरीस आहा. आतां तूं जेरुजलम वयशी जाल्यार तो खुरीस ना. खुरीस ना कित्याक ऑल्टर म्हणटा तो, आल्तार म्हणटा तो निमणो जेजू मेला खुर्सार तो ऑल्टर थंय ना. सो नव्या करारार हे सगळे आल्तार काडलेले आहात. जेजून सगळे आल्तार काडले. आल्तार आहात पळय ते आनी खुरीस आहा ते आदल्या तेंपार आदल्या कराराचे. ओके, आल्तार. नव्या करारार आल्तार ना. कित्याक जेतू आमी मानता तो जेजू खुर्सार मेला म्हूण ताजो खुरीस पळय तो मेला तो निमणो आल्तार खंय जेरुजलम. आयज थंय खुरीस पासून ना. सो आल्तार सगळे काडलेले आहात. हें हांगा बरयल्लें आहा. आनी ताणें सांगलां फ्ली फ्रॉम आयडॉलेट्री. आनी मागीर थंय म्हणटा इन 1 कोरिंथियन्स 10 14 to 22 तुमी वाचशात जाल्यार म्हणटा वॉट एवर नाव इज ऑफर्ड. म्हणजे आयज पळय कितें तरी ऑफरींग दितात आल्ताराचेर इट इज ऑफर्ड टू डिमन्स. म्हणजे तूं देंवचाराक दिताय. हें हांवें म्हणूंक ना, तुमी काडा. हांव रिपीट करता. 1 कोरिंथियन्स 10 14 to 22 तुमी वाचा. आनी तो थंय म्हणटा फेलोशीप, एक आमिजात, एक रिलेशनशीप दोगां कडेन करूंक जायना. यू कॅनॉट हॅव अ रिलेशनशीप वीथ जिजस क्रायस्ट जेजू कडेन आनी देंवचाराय कडेन. सर्गीचो बाप पूत आनी पवित्र आत्मो एकूच देव तो. ताजे कडेन एक फ्रेंडशीप फेलोशीप आनी देंवचारा कडेन करूंक जायना. सो हांगा क्लियरली म्हणलेलें आहा नव्या करारार इन 1 कोरिंथियन्स 10 14 to 22 वॉट एवर इज ऑफर्ड ऑन द ऑल्टर इज ऑफर्ड टू द डिमन्स. सो हांवें वाचतकच म्हाका ही भिरांत दिसली. भिरांत दिसूंक जाय एकूच, आमी सर्गीच्या बाबाक भिवंक जाय. कित्याक तो मोग आमचो सर्गीचो बाप तो मोग ताणें सांगलेलें आहा. जेजून येवन सांगलेलें आहा, उतर दिल्लें आहा. सो जेजू मत्तकूच खरोच तर खुरीस मानतात तो निमणो आल्तार आनी आयज ते आल्तार काडलेले आहात आनी खुरीस काडलेले आहात. पूण जेजू जितो आहा, आजून जितो आहा. आनी आमची आमिजात आमी सर्गीच्या बापा कडेन जोडूंक जाय. सो जेजू वरवीं हें आमच्या सर्गीच्या बापाक पावता. भाव भयणानो, हांव म्हजें कितें शिकूंक येना. हांव व्हडलो इंटेलिजंट न्हय. पूण हो बायबल हांव वाचतां खूब वर्सां जालीं, नियरली 3 decades जालीं. आनी ही सजमणी म्हाका दिल्या सांगपाक लोकांक. तुमकां जाय जाल्यार घ्या. तुमची खोशी भाव भयणानो, तुमची खोशी. हें हांव सगळें म्हजो प्रूफ आहा. हो बायबल म्हजो प्रूफ. सो हें सांगलां. मागीर थंय म्हणटा आमी पळयता इग्रोज आसता ही पळय आयडॉलेट्री करता. थंय रेवलेशन 2:20 म्हणटा इट्स अ करप्ट चर्च. करप्शन तूं जाणें कितें करप्शन तें. करप्शन म्हणजे पातक. करून तेन्ना थंय म्हणलेलें आहा करप्शन इज अ करप्ट वर्ल्ड. कोण पयशे घेतात पंचान मॉरली करप्ट जाले. सो इट्स अ करप्ट चर्च. कोण पळय आयडॉलेट्री कोत्ता हें सगळें घालून कोत्ता पळय आपणाचे पात्रादीन, आपणाचे इंटेलिजन्सान, आपणाची फिलॉसॉफी थियोलॉजी घेवन कोत्ता. ती मनशाची तकली फुडें घालता, देवा फुडें घालता, जेजूक फाटीं घालून तें सर्गीच्या बापाक पावना. आनी हांव कित्याक सांगता बाबा, कित्याक स्वर्ग आमकां संवसारान आसतना मेळोंक जाय. म्हाका साल्वेसां मेवलां. हांव मरनाक भियेना कित्याक मरण आयलां सैतानाक व्हडलें. पूण स्वर्ग तर संवसारान येयला जाल्यार म्हाका एकूच आहा. सर्गीच्या बापाक येतलो तर जाल्यार जेजू वरवीं. जेजूक सायडीक धरूंक न्हय, जेजूक सकला घालून न्हय, जेजूक फाटल्यान घालून न्हय, मानून की जेजू जितो आहा म्हूण. आनी हांव मानतां की ही सजमणी दितकूच भाव भयणानो की आमी मोदें कांय घालचें ना म्हूण. हांवें तुमकां सांगलां भाव भयणानो की एके बायलेन म्हजो घोव देव पासून म्हणूंक जायना. हें सगळीं आमकां शिक्षण दिलां. हांव मागतां भाव भयणानो की आमकां आमी हें केलां आदीं सजमणी नासतना. हो बायबल आमचे कडेन नासलो पूण आतां बायबल आहा. आतां आमकां एक्सक्यूज ना. आतां मानावेंदान सांगलेलें आहा डू नॉट डू आयडॉलेट्री. कसलेच आयडल कोन्न नाकात. डू नॉट बाव डावन टू देम. डू नॉट गालन देम. हो इगो प्रायड आमची पात्राद आमचें व्हडलेपण आमी म्हजें व्हडलेपण घालें व्हडलो म्हणून केलें म्हणटच हांव जेजूक सकला उडयतां. भाव भयणानो,
जेजूक सकला घालूंक फावना. आमचें जेजूचें नांव वयर काडूंक जाय आनी स्वर्गीच्या बापाक एकदम बरें दिसता. आनी ह्या लोकांक साल्वासांव मेवता न्हय. हें सगळें संवसारान जायतें खोटेपण आहा भाव भयणानो. पूण आदीं तुमचोय गुन्यांव करूं नाका, म्हजोय गुन्यांव करूं नाका. कित्याक आमकां ही सोजमणीन हाडली आनी ही पवित्र पुस्तकाची सोजमणी दिता हांव बाबा. तुमचो देव पळय तुमच्या काळजान जेजू कोणें आपोवंक ना तें जेजूक तुमी भाव भयणानो तुमच्या काळजान आपय. आनी पळय पवित्र आत्मा कसो शिकयता तो. व्हडली थियोलॉजी व्हडली फिलॉसॉफीची गरज ना. हांव मानतां की हे फुडें स्लोली इल्ले इल्ले आमकां सोजमणी मेवतली. तुमकां पयलीं सोजमणी घेयात, त्या आदीं कांयच करूं नाकात. सोजमणी घेयात ह्या पवित्र पुस्तकाची. सोजमणी घे कितें बरें आनी कितें फाल्स, कितें देवाक दुखता पळय तें, कितें देवाचेर उतराचेर आड वयता तें, कितें देवाच्या मांदामेंदांचेर आड वयता तें, ती पयलीं सोजमणी घेयात, मागीर दुसरें करात. नाल्यार म्हणटले ब्रदर रवीन सांगलां म्हूण आमी कोत्ता. ना ना, हांव तुमचो देव न्हय, उगडास धर. हांव तुमचो देव न्हय आनी हांव म्हजो देव न्हय. म्हाका देव आहा जेजू वरवीं, सर्गीचो बाप आहा. हांव जेजूचें नांव काडीत वयतां. सो हांव मागतां तुमकां सोजमणी ना तर जाल्यार सोजमणी घ्या. तुमी सांगता ब्रदर रवीन हें एक्सप्लेन केलां, हें खरें ओ ना तें तुमी बायबल उगडून वाचा. तुमी बायबल उगडा, कोणाचो टिचराचो हेल्प घेया, जायते पास्टर ब्रदर आहात हेल्प घेया, सारकी सोजमणी घेया आनी मागीर कितें जाय तें करा. कित्याक म्हजें एकूच आहा विश्वास की आमी सगळीं सर्गीच्या बापाक वचपाक जेजू वरवीं, जेजूक वयर काडपाक. आर्गां तुका जेजू सगळें भेटय, जेवण भेटय, नाचताय, कितें कोत्ताय, कोणे पयशे आयले, पगार पडले, कपडे आहा जाल्यार जेजूक भेटय. कित्याक जेजून सगळे कपडे उडोवन आमचे पासत खुर्सार मेला. सगळें पातोक घेतलां. आयज काल बाबा हें सगळें आमी फुडें आयडॉलेट्री कोत्ता, जेजूक फाटल्यान उलयता फाट्यान आनी आमी व्हडले देव कशे उलयता, लॉर्ड आनी गॉड म्हणटा आमी. पूण जेजूचें नांव काडूंक जायना. जेजूक फुडें घालून आमकां एक मागणें म्हणूंक जायना. देखून भाव भयणानो मागणें म्हणटा दोळे धाम, कांयच दिसता ना. मातशें कानूय दोळे धामतकच मातशें कानूय स्लो जातात, आवाजूय आयचो. आनी सर्गीच्या बापाक काळजान सान मनान सान उलो मारा आनी मागा. आनी हें मागणें म्हणा तुमी जेजूच्या नांवान. आनी ही आयडॉलेट्री आकाल प्रॅक्टिसीस आहात त्यो, आमचो इगो चड व्हडलो इगो पात्रांत आमकां बोगसूंक जायना. एकामेकाक शेजाऱ्या एकामेकाक बोगसूंक जायना, भाव भयणांक बोगसूंक जायना. कित्याक राग आहा तो व्हडलो आयडल. हो राग आसतकूच काळजान भाव भयणानो तो सर्गीच्या बापा आनी आमचे मदें येता, जेजूक सायडीक उडयता. सो बोगसणें देवाचो मोग म्हणजे हांव पर्संटेज घालूंक जायना. मॅजॉरिटी 75% देवाचो मोग म्हणजे इन फॉरगिवनेस. गो बायलां बोगसणें तर दिना, बोगसणें तर ना. हांव म्हणिना चोरांक चोरूंक व्हरोंक दिवंक फावना, पूण बोगसूंक जाय तांकां, वायट कोत्ता तांकां बोगसूंक जाय. आमी बोगसणें तर नको, आमी खालतिकाय नको, आमी एक धाकटे सिंपल मनीस जावपाक तर नको, आनी जेजूचे फाटलाव करपाक तर नको, हें मनामन फॉलो करूंक नको. जाल्यार आमकां सासणाचें जिवीत मेळोंक जाय. आमकां सासणाचें हें आमचें शॉर्ट. आमी आयज भुरगे आहले फाल्यां जाणटे जाता, ही कूड हांगाच सिमित्रीन वयतली. पूण आमचो आत्मो स्वर्गार वचोंक जाय म्हणून आमी करूंक जाय. आनी स्वर्ग आमी संवसारान आसतना जितो घेवंक जाय. देखून बाबा मोगान आयलां हांव, कोणाक हांव दुखोवंक येवंक ना, हांव मोगान सांगूंक येयलां. हांव जाणा थोड्यांक दुखतलें पासून, पूण देव पयलो, देवान पळय सांगलां, जेजून सांगलां तेजो फाटलाव. तूं आनी हांव व्हडले न्हय, आमचो जेजू व्हडलो. सर्गीच्या बापाक तर आयज वयतलो, ताणें आपणाचो पूत दिला खुर्सार मरोन, तिसऱ्या दिसा जितो दवरला. आमी पळय नासतना ताजेर बावाट दवरपाक आनी ताज्या नांवान आमी मागपाक, हेंच मागणें सर्गीच्या बापाक वयता. आनी हेंच मागणें म्हणीत तर आमचो आत्मो एक दीस सासणाचें जिवीत आमकां स्वर्गार मेवतलें. हें तुमची 2 उतरां म्हजे कडेन म्हजी आयकल्यान म्हूण हांव तुमचे पासून मागूंक सोदतां. सर्गीच्या बापा, दोनया देवा जेजू क्रिस्ता, सगळ्या लोकांक हांवें आयकतात आनी तांकां फुडें घालता. सायबा हांव मागतां सर्गीच्या बापा, तुवें इतलें तुका दूख लागलें आतांतल्यान तुजो पूत एकलोच दिवपाक. ही सगळीं पातकां आमची खुर्सार मारपाक. जेजू खुर्सार मेलो, तुजो एकलोच पूत, आनी तिसऱ्या दिसा जितो जाला आमकां. आनी जितो आहा आमकां पळोवपाची गरज ना, ताची इमाज पळोवपाची गरज ना. दोळे धांपून आमी सत मानता की जेजू तूं जितो आहाय म्हूण. आनी सर्गीच्या बापा की हें तुवें व्हडलें देणें फारीकपण पळय आहा तें आमकां केन्नाच फारीक करूंक जावचें ना. हें देवीत पळय जेजूक आहा तें केन्नाच फारीकपण जावचें ना. आयज सान आमी हें सगळें पळय कितें पुस्तकाचेर आमकां पयलीं सोजमणीन हाडली, आमकां बोगस
जेजू तुवें आमकां बसयलाय खुर्सार हें बोगसणें हांव घेतां म्हज्या पासत आनी सगल्या लोकां पासत की हें बोगसणें आमकां तुवें दिलाय तें घेतां की कितेंय आदीं आमी फाल्स केलें तर जाल्यार तुवें आमकां बक्षिलाय आनी हे फुडें आमी करूंक सोदिना सायबा आमी तुका पळयनासतना जेजू आमकां भावाडटा तूं जितो आहाय म्हूण आनी तुजे वरी आमी हें मागणें म्हणटा सर्गीच्या बापाक सर्गीच्या बाप पूत आनी पवित्र आत्मो एकूच देव हें सगळें मागणें आनी सगलो लोक हें आयकता आनी उतर घेता तांच्या पासत मागता आनी कोण घेना तांच्या पासत मागता आनी तांकां तुज्या फुडें उबारता सर्गीच्या बापा जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन हालेलुया हो रबा शंदरका शिकराला ही रबा शकरा हुंदरका शाराला हालेलुया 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 बाप पूत आनी पवित्र आत्मो योग्य तुका स्वर्ग हांगा संवसारान मेळटलो